म्हाका जाता आमी ल्हान आसतना की केसरबायक कावरे हांगा दिल्लो लग्न करून ताका ती दिलो आनी थंय भितकच म्हणजे कालांतरान ताजो घोव विठोबा म्हणजे तो एक ट्रक ड्रायव्हर आशिल्लो आणि तो एक्सपायर्ड जालो आणि त्यानंतर तांणी हांगाच आमच्या गांवांत रावप म्हणजे आपल्या भावा कडेन आवय कडेन रावप जसून पसंत केली आणि अशा वेळाचेर जशी फॅमिली व्हड जाता तशी तांची बारीकशी फॅमिली आशिल्ली आणि त्यामुळे भावाच्या शेजाराकच ताणें बारीकशीच खोप काडून ती रावताली आणि तातूंत म्हणजे कशी बशी ती दीस काडटाली आणि त्या वेळार म्हणून आमी बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतून अशा प्रकारच्या लोकांची शोधाशोध आणि आमी मदत करप हो उपक्रम आमचे चालू आशिल्लो हाजे पयलीं आमचे मधुकर देयकर अजय घर आणि आमचे शालिनी अजय घर आमी बांदिले त्याचमुळे आमचीच भयण अशा तरेची आसली रावता त्यामुळे आमी सगळ्या गांवच्या भावांनी म्हणजे सगळ्यांनीच असो निर्णय घेतलो की ते घर बांदप आणि ते बांदपाचें काम आमी सुरू केलें आणि त्यानंतर अवघ्या साधारणशे 2 महिन्या भितर जसं ते घर कंप्लीट केलें आणि त्यानंतर आज प्रत्यक्ष म्हणजे बांदून खूप ते टायम जालो पण ताणें ताकाच म्हणजे घरा भितर वचपा खातीर जी वेळ आनी बाकी सगळें आसा ती आज मेळ्ळी अशें धरून वताना आज ताणें सगळें देवकाम ताणें पूर्ण केलें आणि आज प्रत्यक्ष ती रिक्षा ती घरांत वता घर बांदलें मागेलें म्हाका बी उमेद येयली तांकां बी उमेद येयली बांदलेल्याक बी उमेद येवंक जाय न्ही सगळ्याक उमेद येवंक जाय तुवें विचार केल्लो केन्ना अशें तुगे घर आसतलें म्हणून पयलीं केन्ना विचार केल्लो अशें घर जातलें म्हणून जातलें म्हूण धरलें ना मागीर आनी हें करतालीं जाता म्हूण धरलें हांवें हय बांदतालेंच म्हूण हांवें धरलें शेजाऱ्यान बी तुमकां खूब हेल्प केली हय त्यान सगळ्यांनी हेल्प केली आमकां कोण कोण येयल्ले हेल्प करपाक सगळे गांवचे लोक आनी कोणाचे गांवचे येयल्या भायले बी येयले हय सगळ्यांनी आमकां हेल्प केलें